मोगाचे उतर मोगाचे उतर जीविताचे काळोख निवरावचे उस्वार फंकोचे सर्गी वाट दाखोवचे सर्गी वाट दाखोवचे सर्गी वाट दाखोवचे उतर देवाचे उतर मोगाचे उतर जीविताचे काळोख निवरावचे उस्वार फंकोवचे सर्गी वाट दाखोवचे सर्गी वाट दाखोवचे सर्गी वाट दाखोवचे पयली टेस्टिमनी म्हजें नांव रीना मडंती अर्थावन हांव उलयतां हांव म्हज्या बायेची आनी बावजीची साक्ष दिवंक आशेतां तांणी एक जागो घेवन घर बांदूंक सुरू केलें आनी घर बांदूंक सुरू केल्ल्या थोड्या दिसांनी बावजीचो पांय ऑपरेशन जावन 8 म्हयने ताका चलोवंक जायनासलें आमी सदांच मागणें करनासल्या तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळार आमी मागून आसल्या आमी हातीन घेतलें काम देवान आशिर्वादीत केलें आनी आतां ताचो पांय गूण जावन ताचें घरी संपूर्ण केल्ल्या देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता अर्गां तुका सुमया जेसू अर्गां तुका सुमया जेसू होगळाप तुका सुमया जेसू होगळाप तुका सुमया जेसू महिमा तुका सुमया जेसू महिमा तुका सुमया जेसू काळोख मोरयेचे देवाचे उतर कुर्साक भेटयल्ले दिवजिणी सर्गीचे दुसरी टेस्टिमनी हांव कोडयाळतावन उलयतां हांव म्हज्या इश्टिणीची साक्ष दिवंक आशेतां ताका ब्रेस्ट कॅन्सर आसलें ताणें म्हजे लागीं मागोवंक सांगलें आनी हांव सदांच ताचे खातीर मागोवन आसलें आनी ताचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जावन ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला आतां ताची भलायकी बरी आसा 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळार आमी दिंब्योर पडोवन देवा कडेन मागलें आनी देवान ताका बरी भलायकी दिल्या इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता अर्गां तुका सुमया जेसू अर्गां तुका सुमया जेसू होगळाप तुका सुमया जेसू होगळाप तुका सुमया जेसू महिमा तुका सुमया जेसू महिमा तुका सुमया देवाचे उतर मोगाचे उतर जीविताचे काळोख निवरावचे काळोख उस्वाट फांकोवचे सर्गी वाट दाखोवचे सर्गी वाट दाखोवचे तिसरी टेस्टिमनी हांव होन्नावर थावन उलयतां हांव म्हज्या भयणीची साक्ष दिवंक आशेतां तें प्रेग्नंट आसतना ताची BP आनी शुगर चड जावन आमी सदांच मागणें करनासल्या तें बेगीनच प्रेग्नंट जावन ताच्या उपरांत थोडे प्रॉब्लेम सुरू जाले आनी ताका आपले किडनी प्रॉब्लेम संपूर्ण गूण जाले देखून आमी देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता आनी मागल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा अर्गां तुका सुमया जेसू अर्गां तुका सुमया जेसू होगळाप तुका सुमया जेसू होगळाप तुका सुमया जेसू महिमा तुका सुमया जेसू महिमा तुका सुमया जेसू उतर देवाचे उतर मोगाचे उतर जीविताचे काळोख निवरावचे
काळोख निवरावचे उस्वाड फांकोवचे सर्गी वाट दाखोवचे सर्गी वाट दाखोवचे सर्गी वाट दाखोवचे बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो परत ह्या दोनपराच्या वेळा त्या जेजूक आराधन करून जण एकली आमी ह्या मागण्यान भाग घेवन आसा. प्रत्येक थरान आज आमी मागणे स्पेशल मागणे सगळ्या भुरग्यां खातीर, इस्कॉलान शिकतेल्या सर भुरग्यां खातीर, कॉलेजीन शिकतेल्या सर तरणाट्यां खातीर, युनिवर्सिटीक वेतेल्या सर तरणाट्यां खातीर आज आमी विशेष थरान आमच्या भुरग्यां पासून, आमच्या तरणाट्यां पासून आनी संवसारान जायती भुरगीं, जायती तरणाटी कॉलेजीन, इस्कॉलान शिकोन आसात. जावं फुरो तांचे नवे वर्स, नवे एकाडेमीक इयर ह्या दिसांनी, ह्या म्हयन्यांनी सुरू, मुखल्या म्हयन्यांनी सुरू जावचे रा तांचे पासून आज विशेष तरान आमी मागया. आज आमचे मदें आसतलो फादर अश्विन डिसिल्वा हे आराधना वेळार शिकोवन दिवन आमचे पासून विशेष तरान मागतलो. प्रत्येक तरान आज आमकां देवाचे उतर सांगता. साम चॅप्टर 27 वर्स 14, कीर्तन 22 वर्स 27, वोल्ड 14. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, थीर राव आनी तुझे काळीज धैर्य घेव. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. परतून हांव म्हणटा, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, थीर राव आनी तुझे काळीज धैर्य घेव. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. प्रत्येक तरान एक घडीत जाल्ले सेंट मॅरी मॅग्डलिन पोस्टेल तिच्या जिवितांत जाल्ले घडीत जावन आसा. एक धार्मीक भयण जावन आसून तिणे इस्काल सुरू केल्ले. सगळ्या चेडवा भुरग्यां खातीर विशेष तरान एक इस्काल ताणें सुरू केल्ले. आनी तो काळ जावन आसलो फ्रेंच रेव्होल्युशनाचो काळ. आनी ह्या काळार प्रत्येक तरान सगळी इगर्जो, सगळी इस्कालां बंद जाल्ली. कोणाकच जायते मागण्याची कोणाक खंयच्याय याजकाक जावं फ्रो, खंयच्याय धर्मिकाक जावं फ्रो ओपनली उक्त्यान तांकां मागणे करूंक तांकां अवकाश नातलो. आनी ह्या वेळा मॅरी मॅग्डलिन पोस्टेल, सेंट मॅरी मॅग्डलिन पोस्टेल आपल्या घरा जायते याजकांक, जायत्या तांकां मीस भेटोवंक प्रत्येक तरान तिच्या घराक पवित्र कुंगार, तिच्या घरा पवित्र कुंगार आसतले. आनी जायते सहकार सर याजकांक ती करून आसतली. अशें आसता एके पावटी ती एक घडीत जावन तिच्या जिवितान अशें घडलें. एक याजक फिशरमॅनाच्या वेशांत बदलून तिच्या घरा आयलो. आनी हे खबर जे कोणी फ्रेंच क्रांतिकारींक कळले की असो याजक आसा, हाच्या वेशांत आसा, फिशरमॅनाच्या मसलीदारच्या व्यक्तीच्या वेशांत आसा, आमी ताका दर्या करून. आनी हे कळटस आनी तो याजक सेंट मॅरी मॅग्डलिन पोस्टेलाच्या घरा येवन आयलो. सेंट मॅरी मॅग्डलिन पोस्टेलाक जायते कुमो करची बरी संवय आसली. आनी ते सेंट मॅरी मॅग्डलिन पोस्टेल आपल्या त्या याजकाक जे कोणी ते फिशरमॅनाच्या वेशांत बदलून आयलो तिका ताच्या घरा घेता, सुरक्षीत दवरता. आनी ह्या वेळा जे कोणी फ्रेंच क्रांतिकारी, फ्रेंच रेव्होल्युशनरीज ते तिच्या घरा येवन खटखटयतात. आनी खटखटयत आसतना मॅरी मॅग्डलिन पोस्टेल आपल्या काळजान देवाक ते संपूर्ण विश्वास दोन, संपूर्ण भावट दोन धैर्यान ती दार उक्ते करता. आनी तांकां सांगता, जे कोणी फ्रेंच क्रांतिकारींक आसल्यांक, फ्रेंच रेव्होल्युशनरांक सांगता, जर तर तुमकां लागता की याजक म्हज्या घरा आसा, म्हजे दार उक्ते आसा, वसा आनी तुमी भितर चेक करा, पळया म्हज्या घरा भितर याजक भितर आसल्यार तुमी घेवन वसा करून धैर्यान, संपूर्ण धैर्यान ती त्या फ्रेंच क्रांतिकाऱ्यांक सांगता. तिचे उतर आयकून ते धैर्यादीक उतर आयकून ते सोल्जरा तिच्या घरा भितर एक मेट समेत तिच्या घरा भितर दवरना. आनी ही फ्रेंच क्रांतिकारी तिच्या घरांतून पयस सरता. वय म्हज्या मोगाचनो, त्या खातीर आमकां जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 आमकां अपूर भायन सांगता,
हांवें तुका फरमायला न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्यसाणी नाका, कित्याक सर्वेस पोर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे सवय आसतलो. भिये नाका आनी धैर्यसाणी नाका. सेंट मॅरी मॅगडलेन पोस्टेलाक त्या सिच्युएशना वेळा एक भिरांत असली जावंक पुरो, एक कावचिणी असली जावंक पुरो की ह्या याजकाक ही फ्रेंच क्रांतिकारी घेवन ताका जिवेशी मारतले करून. पूण संपूर्ण धैर्यान जेजूच्या सक्तेन बरोवन ती सांगता, जर तर तुमकां येवन पळोवंक आसा, मुझे दार उक्तेच आसा, वसा आनी पळयाक करून. त्या लागून आमकां भोव अपुरबायेन सांगता, साम चॅप्टर 31 वर्स 24, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा. हर एक आमच्या सिच्युएशनान, हर एक आमच्या घडितान त्या सर्वेस्पराचेर आमी विश्वास दवरया. धैर्यान मुखार आमी सरया. जावं फुरो आमचे नवे एकेडॅमिक इयर येवचेर आसा, जावं फुरो आमी नवे काम सुरवात करचेर आसा, आमी नवे मेट काडचेर आसा, त्या जेजू थंय संपूर्ण आमचो विश्वास दवरया, संपूर्ण आमचो भावड दवरया. जशे जोशुआ देवान सांगले, धैर्य घे आनी थीर राव, तोच देव आज आमकां सर्वांक सांगता, धैर्य घे. ह्या मुखल्या मांडवळे, ह्या मुखल्या एकेडॅमिक इयरान, ह्या मुखल्या पावलान तूं मेट काडटा आसतना हांव तुजे सवय आसतलो, हांव तुज्या सांगाता आसा करून. आनी त्या लागून साम चॅप्टर 37 वर्स 23 आमकां सांगता, मनशाची पावलां सर्वेस्पराक थीर करता, ताची वाट सर्वेस्पराक मानता. मनशाची पावलां सर्वेस्पराक सदांच थीर करता. जेन्ना आमी त्या सर्वेस्पराच्या आसऱ्या खाला आमी रावता, जेन्ना आमी त्या देवाते विश्वास दवरता, खंडीत तो देव आमकां साणिना, तो देव आमकां सोडिना. बगार त्या सिच्युएशनान, त्या घडितान देव जे कितें प्रॉब्लेम आमच्या जिवितांत येता, जे कितें इराराय बेजाराय आमच्या जिवितांत येता, धैर्य तो आमकां लाभयता, धैर्य आमकां लाभयता. त्या लागून त्या देवाक आमी आराधन करया. संपूर्ण काळजान, संपूर्ण मोनान, संपूर्ण जिविताक त्या देवाक आमी आराधन करया. विश्वास दवरया त्या जेसूचेर. कित्याक कित्याक 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 16 वर्स 13 आमकां सांगता, जागृत करा, भावार्थान थीर रावा, जाणट्या बरी सला आनी धैर्यादीक जाया. आम्हा सर्वांक एक आपणे जावन आसा, धैर्यादीक जावचे. कसलेच आमचे सिच्युएशन जावन दी, कसलेच आमी खंयच्याय प्रॉब्लेमान अस्कतकायन, इरारायन, बेजाराय असल्या वेळारी तोच देव आम्हा सर्वांक आज आपण दिता, धैर्यादीक जाया. त्या लागून 2 तिमोथी चॅप्टर 1 वर्स 7 आमकां सांगता, देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवना, आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वानिंत्रियन करता तो आत्मो दिला. जण एकली आमी दिमी घालया. योकरिस्तान आसल्या जेसूक आमी आराधन करया, ताका नमन करया, ताची स्तुती करया. जण एकली संपूर्ण काळजांतल्यान, संपूर्ण मोनांतल्यान ताका सांगया, जेसू मोगाळा, आराधन तुका. जेसू तुका आराधन करता, जेसू मोगाळा, आराधन तुका सोम्या. परत आमी सांगया, संपूर्ण भवड दोन त्या जेजूते आराधन तुका सोम्या. जेसू मोगाळा, आराधन तुका, आराधन तुका. जेसू दयाळा, आराधन तुका, आराधन तुका. आमचे दोन्ही हात वयर बारून त्या जेसूक आमी आराधन करून म्हणया, जेसू दयाळा, आराधन तुका, जेसू दयाळा, आराधन तुका. सोम्या जेसू या वेळा आमी समर्पित आहोत. जण एकली भाऊ भयणी सोम्या, जे कुणी या लायनीर आसात सोम्या, जेजू तांची काबूत कर, तांचेर दया दाखय सोम्या. जेजू तांची बिरमोत भाव या वेळा, जेजू तुज्या नांवान आज आमी मागता,
काकूत कर दया दाखय बिनमोत पाव प्रत्येक थरान जण एकल्या भुरग्यांक जण एकल्या तरणाट्यांक आशीर्वादांनी भर कृपेन भर तुझ्या सत्तेन भर सोम्या काकूत कर तांची दया दाखय सोम्या तुझी काकूत देवाई सोम्या तुझी कृपा तांची देवाई सोम्या जेसू दयाळा जेसू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका जेसू जणेकली आमी सांगया कृपे सागोरा आराधन तुका आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका कृपा विसारिया त्या जेसूका तोच जेसू आमका सर्वांक कृपा लाभून दी वगळा जेसू काकूत कर जण एकल्या बावबण्याची प्रत्येक तरान सगळ्या भुरग्यांक सगळ्या तरणाट्यांक जेसू तुझी आशीर्वादा तुझी बेसावा तुझी कृपा जण एकल्याचेर धाड सोम्या जेसू तुझ्या अमोलीक रक्तान जण एकल्या भुरग्यांक जण एकल्या तरणाट्यांक नितळ कर हे सोडवणदार हा हे सोडवणदारा तुका आमी आराधन करता तुका आमी नमन करता हे सोडवणदारा काकूत कर तुझ्या अमोलीक रक्तान धुवन नितळ कर प्रत्येक तरान जेसू तुझ्या नावान आज आमी मागता आमच्या भुरग्यां खातीर आमच्या तरणाट्यां खातीर जेसू आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्याची फुडार आशीर्वादित कर बेसवानी कर नंदन कर सोम्या जेसू आज तुझ्याच नावान सोम्या जेसू कसलीच अडचकत कसलीच अडकळ्यो कसलीच अडचण्यो हे सोडवणदारा आमी तुझ्या लागीं मागता सोडवण लाभय आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक सोम्या सोम्या आमची भुरगीं आमची तरणाटी जावं बैल्या गांवांत आसात सोम्या जेसू काकूत कर तांची जेसू शिकोंक सारकी जाणवाय लाभय काकूत कर दया दाखय म्हूण आमी तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता Psalm chapter 103 verse 13 कीर्तन अविस्वर 103 वोल्ट 13 जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता आमी जण एकली त्या जेसूची भुरगीं जावन आसां ल्हान आसूं दी वा व्हड आसूं दी त्या देवाची आमी जण एकली भुरगीं जावन आसां त्या खातीर जेसू आज आम्हा सर्वांक सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27 पूण त्याच घडये जेसू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भियेनाका आज धैर्य घे जायते पोटी आमी खावचेल्या आमच्या भुरग्याच्या फुडारा विशयान आमच्या भुरग्याच्या शिकपा विशयान आमच्या भुरग्याच्या कॉलेजीची इस्कॉलाच्या एडमिशना विशयान आमच्या भुरग्याचे क्लासा विशयान विंगड विंगड संगतींनी आमी आमच्या भुरग्याचेर आमच्या तरणाट्याचेर विंगड विंगड वस्तूंनी आमी खंत काडल्या आमी खंतीन आसां आमी इरारायन बुडल्या आमच्या भुरग्यां विशयान समर्पित करया जे कितें इराराय जे कितें बेजाराय आमच्या भुरग्यां विशयान चिंतून आसां प्रत्येक तरान आज आमी मागया आमच्या भुरग्यां पासत आमच्या तरणाट्या पासत जायते पोटी आमचे तरणाटी आमची भुरगीं शिकोंक अस्कत आसात जावंक फुरो जेजूची सकत तांच्या कुडीच्या विश्वान वळून येवन दी तोच पवित्र आत्मो तांच्या जिवितान वाळून येवन दी तोच पवित्र आत्मो तांकां जाणवायन भरून दी जेसून बसयलो तोच पवित्र आत्मो एंटायर एकेडमिक इयर तांच्या सांगाता आसून दी तांचे थंय आसून दी त्या लागून आमकां साम चॅप्टर 39 वर्स 7 आमकां सांगता तर आतां सर्वेस्परा हांव कितें आशेव तुजेर दवरला हांवें म्हजो भरवोसो जण एकली त्या जेजू थंय आमचो भरवोसो आमी दवरया कित्याक तोच जेजू आमच्या भुरग्याचे आमच्या तरणाट्याचे फुडार नंदन आनी भरतलो आमच्या भुरग्याचे एडमिशन सक्सेसफुल करतलो आमच्या भुरग्यांचे जे कितें करियर पाथ तांणी चिंतला जावंक फुरो आमी आमच्या भुरग्याचे जे कितें करियर पाथ तोच जेजू आमच्या भुरग्याक वाट दाखयतलो तर संपूर्ण थरान आमचे दोनी हात आमी वयर बारया मागया जाणवाय खातीर कित्याक विस्डम चॅप्टर 7 वर्स 7 आमकां सांगता जाणवाय अवस्वर 7
वोल्ट 7 आमकां सांगता, हांवें मागले आनी म्हाका समजोणी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी जाणवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. प्रत्येक थरांत आमच्या भुरग्यां पासत ह्या वेळा आमचे दोनी हात वयर आमी उबारया. भुरग्यानो, तरणाट्यानो, प्रत्येक थरांत तुमच्या फुडारा खातीर ह्या वेळा आमी सांगता मेळोन मागया. आमी मागया आमच्या फुडारा पासत. जायते पटी आमच्या करियरान आमी कन्फ्यूज जाल्या, आमचे एडमिशनाक खंयचे कॉलेजीक अप्लाय करचे म्हूण आमी कन्फ्यूज जाल्या. जायते चॉयसीस, जायते कोर्सीस आमच्या मुखार आसा, खंयचे कोर्स आमकां जाय ते आमकां कळीत जायना. त्याच पवित्र आत्म्याचो आदार आमी मागया. ह्या वेळा उक्ते दवरया आमचे हात आमी उबारया. जण एकले आमचे हात उबारया. आमच्या भुरग्यां पासत, आमच्या तरणाट्या पासत. विशम चॅप्टर 7:7 सगळी सांगता मेळोन 5 पटी आमी उसारया. हांवें मागले आनी म्हाका समजोणी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी जाणवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. हांवें मागले आनी म्हाका समजोणी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी जाणवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. हांवें मागले आनी म्हाका समजोणी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी जाणवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. हांवें मागले आनी म्हाका समजोणी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी जाणवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. हांवें मागले आनी म्हाका समजोणी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी जाणवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. जण एकले आमी त्या जेजू थंय नदर लावया, पावडतान विश्वासान की जेजू आमचे एंटायर एकेडमिक इयर, आमच्या भुरग्याचे, आमच्या तरणाट्याचे जिवीत तांचे फुडार नंदनान भरतलो म्हणून त्याच बरोवशेन त्या जेजू थंय नदर लावन आमी जण एकली सांगया, जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू मोगाळा आराधन तुका, आराधन तुका. जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू मोगाळा आराधन तुका, आराधन तुका. जेजू दयाळा, जेजू दयाळा आराधन तुका सुम्या, आराधन तुका. जेजू दयाळा, जेजू दयाळा आराधन तुका. जेजू या वेळा आमी मागता प्रत्येक थरांत जायते भुरग्यांचे, जायते तरणाट्याचे रिझल्ट आयला, 10वीचे 12वीचे रिझल्ट आयला सुम्या. जेजू जायते जणांक सारखे कॉलेज एडमिशना खातीर तू तांकां तुझ्या जाणवायन वर जेजू तुका ती हात उबारून आराधन करता आसतना सुम्या कापूत कर तांची जाणवाय सोदमो तांचेशी येवन दी सुम्या. जेजू कापूत कर, जेजू दयादारकाय सुम्या, तुझी कृपा वाडून येवन दी सुम्या, तुजो पवित्र आत्मो वाडून येवन दी तांच्या जिवितांत, जाणवाय सोदमो वाडून येवन दी सुम्या. जेजू तांकां कळीत ना, जेजू जायते चॉयसीस तांच्या मुखार आसात, जायते तांकां करूंक आसा सुम्या. जेजू तांकां तूं आदार लाभय, तांकां तुजी सकत लाभय, तांकां तुजी कृपा लाभय सुम्या. जेजू दयाळा, जेजू दयाळा आराधन तुका, आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका, आराधन तुका. कृपे सागोरा, कृपे सागोरा आराधन तुका, आराधन तुका. कृपे सागोरा, कृपे सागोरा आराधन तुका, आराधन तुका. ये सोडवणदारा, ये सोडवणदारा आराधन. ये सोडवणदारा, ये सोडवणदारा आराधन. ये सोडवणदारा. ये सुम्या प्रत्येक जणांक समर्पित हांव. जायते भुरगीं, जायते तरणाटी विंगड विश्वान सुम्या जेजू अस्कत आसात, शिकपान अस्कत आसात. ये जेजू तुझी कृपा, तुझी सकत आमच्या सगळ्या भुरग्यांचेर, तरणाट्याचेर फावो कर सुम्या. जिजो प्रत्येक तरान आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक बरी भलायकी लाभय.
जेजू सर वायटांतले सर बनपासांतले सर इराणांतले सर बेजारांतले निवार जेजू आमची जायती तरणाटी जायती भुरगीं एडिक्शनाक वळख जाल्यात जेजू जायत्या जाणांक सोम्या आशिर्वादांनी भर जे कुरपेन भर जेजू जायती भुरगीं जायती तरणाटी रिदिंगड एग्जामा दिवन आसात जेजू काकूत कर दयादाकाई सोम्या बिरमोद पावस सोम्या तुझी काकूत तुझी दया सोम्या तुझी दया तांचेर वळेन दी सोम्या तुझी कृपा तांचेर वळेन दी सोम्या तुझी बेसावा तांचेर वळेन दी सोम्या जेजू तुझ्या नांवान आज आमी मागता जेजू प्रत्येक जणान जाण एकल्या भुरग्यांक जाण एकल्या तरणाट्यांक पवित्रत्म्यान भर पवित्रतायेची वाट तांकां शिकय जेजू वांगड्या वाटेर गेल्यात सोम्या जेजू आमची भुरगीं वांगड्या वाटेर गेल्यात जेजू आमच्या भुरग्यांक सोम्या जेजू सारक्या वाटेर येवंक तांकां कुमोक लाभय तांकां आदार लाभय सोम्या काकूत कर दयादाकाई सोम्या ये सोडवंडरा आराधन तुका हालेलुया सोम्या जेजू तुझ्या नांवान मागता Psalm chapter 55 verse 16 पूण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सर्वेस्वर म्हाका निवारतलो सर्वेस्वरा म्हाका निवार सर्वेस्वरा आमच्या भुरग्यांक निवार सर्वेस्वरा आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक सर वायट सत्तेतां सर वायट पोदवेतां काळोखाच्या सत्तेतां अंतराच्या पोदवेतां तांकां निवार हे सोम्या जेजू तुझ्या नांवान आज आमी पातयेनी दवरता तुझ्या नांवान आज आमी विश्वास दवरता काकूत कर तांची दयादाकाई सोम्या तुझ्या सामोलीक रक्तान जण एकल्याक दोनी कर आशीर्वादांनी भर हालेलुया जेजू तुझ्या नांवान मागता जेजू प्रत्येक तरान आमच्या भुरग्यांक तुझ्या आशीर्वादांनी भर तुझ्या सत्तेन तुझ्या देण्यान तुझ्या कृपेन तांकां भर सोम्या ये जेजू तुझ्या कृपेन तुझ्या सत्तेन आमच्या भुरग्यांक भर जेजू तुका आमी अर्थ दिता तुका आमी वाखणटा हालेलुया हालेलुया तुका सोम्या हालेलुया तुका म्हज्या राया हालेलुया तुका जेजू हालेलुया तुका जण एकली जेजूचे नाव आमी उस्सारिया जेजू तुझ्या नांवान परत आमी मागता आमच्या भुरग्यांक आशीर्वादांनी भर आमच्या भुरग्यांक तुझ्या सत्तेन भर आमच्या भुरग्यांक तुझ्या धैर्यान भर सोम्या जेजू आमच्या भुरग्यांक धैर्यादीक कर सोम्या जेजू या नवे वर्सा ती मुकली मेट दवरता आसतना जेजू तू आमच्या भुरग्या सांगता राव जेजू आमच्या भुरग्या सांगता राव आमच्या तरणाट्या सांगता राव जेजू आमची तरणाटी पहिल्या गोवाक हायर स्टडीजा खातीर गेल्यात जेजू आमच्या तरणाट्या सांगता राव कसलीच वायट पदवी कसलीच काळोखाची सकत अंधकाराची सकत तांकां आपट ना जावं दी तांकां हात लायना जावं दी जेजू तुझ्या दैवीक सत्तेन तांकां भर जेजू तुझ्या दैवीक कृपेन तांकां भर सोम्या जेजू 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 तुझ्या नांवान आज आमी मागता जेजू परत आमी जेजूचें नांव उस्सारिया आमच्या भुरग्याच्या फुडारा पासून ह्या वेळा आमी समर्पित करया त्या जेजूक आमचे भुरग्यांची आमच्या तरणाट्याची फुडार संवसारांत जायती भुरगीं जायते तरणाट्याचे फुडार त्या जेजूच्या हातांत आमी समर्पित करया जेजू जेजू Matthew chapter 21 verse 22 जे कितें पावडतान तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले आज आमी आयल्या ह्या आराधनेन मागोंक त्या जेजू लागीं आमच्या भुरग्यां पासून आमच्या तरणाट्या पासून संपूर्ण पावडतान त्या जेजू लागीं आमी मागया
कित्याक जे कितें आमी मागता त्या जेजू लागीं ह्या काकुतीच्या वेळा खंडीत तो सगळे आमकां मेळटले. संपूर्ण पावड त्या जेजू थंय आमी दवरया. कित्याक जे कोणी जेजू थंय पावडतान विसारता कोणी खाली हातांनी वचना, कोणूच खाली हातांनी वचना. त्या लागून त्या जेजू थंय संपूर्ण आमचो विश्वास दवरया, संपूर्ण आमची पातळी दवरया. कित्याक तोच जेजू आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक जावं आमची भुरगीं, आमची तरणाटी नवे एकेडॅमिक इयर सुरू करता आसतना भिरांतीन आसात, कावचेणो आसात. आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक देव जेजू आमकां, आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक आशिर्वादांनी भरतलो, ताच्या कृपेन भरतलो, ताच्या शक्तीन भरतलो. प्रत्येक तरान त्या जेजू थंय नदर लावन, त्या जेजू थंय आमी नदर लावन 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. पयली टेस्टिमनी. हांव कुवेट थावन उलयतां. हांव म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजे धूव कोरोनाच्या वेळार गांवांक पाटी आयिल्ले आनी ताची रेसिडेन्सी काबार जाल्ली. ताचें नांव कंप्युटर थावन काडिल्लें आनी 3 वर्सां थावन कुवेट वचूंक जायनातलें, विजा मेळोंक नातली. आमी सदांच मागोंक सुरू केलें. आजाप म्हणल्यार बरी 3 म्हयन्यांनी देवान म्हज्या बॉसा मुखांतर विजा दिली आनी ताका कुवेट व्हरून पावयलें. आनी ताच्या उपरांत थंयसर ताका बरें कामय फावो जालें आनी तशेंच ताका ड्रायव्हिंग लायसन्सय मेळ्ळें. देवान 3 ते 4 वरांच्या पवित्र साक्रमेंताच्या विशेष आराधना वेळार मागिल्ल्याक, आमी भावार्थान मागिल्ल्याक हें आमकां देवान फावो केलां. आमी देवाक उपकारी म्हणून काळजान थावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सुमिया जेजू, अर्गां तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू. दुसरी टेस्टिमनी. हांव कुवेट थावन उलयतां. म्हज्या घोवाक एक दीस सडन चलूंक जायनातलें. हांवें ताका आस्पत्रेक व्हेलें आनी डाक्टरान सांगलें की ताका स्ट्रोक जाला म्हणून. हांव सदां मागोन आसलें आनी तो 3 दिसांनी बरो जालो आनी म्हाका आस्पत्रेचे पयशे भरूंक साबार कश्ट जातले. आमकां आर्थीक परिस्थिती बरी नातली. कुमसाराक गेल्ल्या थंय म्हाका एका पाद्रबान मेळोंक सांगलें आनी ताणें म्हाका कुमोक केली. आनी तशें आजाप म्हणल्यार बरी देवान आमच्या जिवितांत आर्थीक परिस्थितींतले आमकां वयर काडले आनी तशेंच म्हज्या घोवाकी ताणें बरें केलें. हे सगळे उपकार देवान आमकां दिल्ल्या पासत आमी ताका काळजान थावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सुमिया जेजू, अर्गां तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू. प्रत्येक तरान त्या जेजू थंय संपूर्ण आमचो भावार्थ भरवोसो दवरया. कित्याक तोच जेजू आमकां सांगता 1 Peter chapter 3 verse 12 की त्या नितिवंताचेर सोमी दयेन दिश्ट घालता आनी तांच्या मागण्याक तो खाण दिता. आमच्या मागण्याक देव जेजू क्रिस्त सदांच खाण दिता. ताच्या थंय सदांच आमी भरवोसो दवरया, सदांच आमी थीर रावया. कित्याक तोच जेजू आमकां आदार लाभयतलो. आमचे मदें आसा फादर अश्विन डिसिल्वा हे मुखले आराधन ते मुंदरून व्हरतले. मोगाच्या पावन भयणीनो, देव हे सृश्टेचो रचणार आनी आमचो बाप. ताका वळखोवचें आनी आमी आमचें जिवीत ताका भेटोवचें तें आमचें कर्तव्य जावन आसा. देवा विणे आमच्या जिविताक अर्थ ना आनी ताजे विणे आमी कितेंच करूंक शकना. जर आमच्या काळजांत देवाचो हो दैवीक मोग आसा तर हो दैवाचो अदैवीक उजो पेटाना आमी स्वार्थी जाता आनी आमकांच आमी देव करता आनी आमचें जिवीत पिड्ड्यार जातालें. तर आज आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा मागण्याचो महत्व, इम्पॉर्टन्स ऑफ प्रेयर.
हे विशय इल्लो विपर्यास वा दुसरोच म्हूण आमकां भोगोवंक पुरो कित्याक तुमकां हांगासर ह्या 3 वरांच्या आराधना मुखार इल्ले न्हीद काडयेत वा खंयच्या कामार आसतात पूण तुमकां मागण्याचो महत्व कितें म्हणून कळीत आसल्यान तुमी हांगासर ह्या येवकरिस्ता मुखार तुमी आसात. तरी पूण आज प्रत्येक तरान आमी तरणाट्या पासून भुरग्यां पासून मागता आसतना प्रत्येक तरान तांकां आमी सांगच्याक वा तांच्या जिवितांत कोणी तुमकां कळीत आसात कोण देवातावन पयस गेल्यांत कोण मागण्याक इल्लो महत्व दिनांत तांकां इल्लें सांगा तांच्या जिवितांत मागण्याचो महत्व कितें गी म्हणून तुमकां कळीत आसा मागण्याचो महत्व कितें म्हणून देखून तुमी देवा थंय तो संबंध सोडला पूण जायतीं जाणां आसात कोण देवच ना म्हणून चिंचे वा देवातावन पयस गेल्ले तांकांय देवा थंय पाटी हाडूंक इल्ले प्रयत्न करा आनी तांचे पासून आमी ह्या आराधना वेळार प्रत्येक तरान आमी मागया. मागणे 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 थोड्यांक कांटोळ तर आनी जायत्यांक हाचे थंय इल्ली सडीत वडणी आसा मागण्या थंय इल्ली सडीत वडणी जराल तरान आमी पळयल्यार तरणाटे थंय आज ह्या मागण्या थंय इल्ली रूस उणी जाल्ल्या बरी आमकां दिसता. जायते वैयक्तीक कारण आसूंक पुरो तांचेच म्हणलें राजाव आसूंक पुरो पूण आमी पळयता थंय मागण्या थंय तांकां आसची ती रूस ती इल्ली इंट्रस्ट इल्ले उणें जाल्ल्या बरी दिसता. जायत्या फावटी जायत्या मोग करणारे सांगचें आसा एस्पेशली तरणाट्या मदें तूं मोचे सो तूं सर्वस्व जायतीं अशें पदां म्हणचे आसा आनी ते म्हणचे तुजे विण म्हजें जिवीत कांयच न्ही तुजे विण संवसार सगळो दिसता काळोख. कसलीं पुरो उतरां प्रत्येक तरणाटे मदें तुंच म्हजें सर्वस्व थोडी आवय बापाय जाय सर्वस्व म्हणून चिंतलें तें तांणी सांगचें आसा तांचे विण जिवीतच ना आवय बापाय विण जिवीतच ना म्हणून. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो बेजाराय कितें गे म्हणल्यार जायत्या तरणाट्या मदें देवच जिवितांत देव नासल्यारच कांय फरकच पडना कांय फरकच पडना. केन्ना पूण आमी वा त्या तरणाट्यांनी खंडीच आमी सांगलें आमकां देव मागण्याचो महत्व कळीत आसा पूण तरणाट्यांनी सांगलां गी तांच्या गर्लफ्रेंडाक वा बॉयफ्रेंडाक वा कोणायकी तांच्या फ्रेंड्सां सांगलें हमारी अधुरी कहानी हे सांगलां जावंक पुरो पूण देवाक सांगलां गे देवा तुजे विणे म्हजें जिवीत रितें तुजे विण हांव कांयच ना आमचे आनी म्हजे आनी तुजे मदले ती काणी तूं नातल्यार ती अर्दीस अधुरीस उरतली म्हणून केन्ना पूण सांगलां गे. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो जर त्या एका व्यक्तीचें प्रेझेन्स वा अस्तित्व त्या आमकां इतलें सेक्युरिटी वा रक्षण दिता तर सर्वस्व म्हणून भोगता तर सगळो संवसार आमकांच रचल्या त्या देवाचें प्रेझेन्स अस्तित्व आमच्या जिवितांत कितलें रक्षण कितलें सेक्युरिटी दिवंक शकना सगळेंच दिवंक शकता. एका व्यक्तीचें महत्व आमकां कळटा केन्ना तो व्यक्ती आमच्या जिवितांतून पयस गेल्ल्या तेवळ देखूनच जेन्ना देवाचें महत्व आमकां कळटा तेन्ना देव आमचे तो पयस गेल्ल्या तेवळ न्ही आमी देवातावन पयस गेल्ल्या तेवळ. देखूनच मागणें जावन आसा पयल्यान पयलें एक संबंद मागणें जावन आसा एक संबंद. अविलाची 7 तेरेस म्हणटा मागणें म्हळ्यार इश्टा मदलो तो बांद इश्टा मदें आसो तो संबंध. आमचो मोग करच्या त्या इश्टा कडेन सडीत आनी सडीत वेळ करसूंचो कित्याक तो बांद घट करच्याक तो संबंध वाडोवच्याक एकामेका समजून घेवच्याक.
साहित्य तरणाट्याचें चिंतप जावन आसा, तरणाट्याचें मात्र न्ही, वडिलांचें साहित्यांचें चिंतप जावन आसा. देवाक सर कळीत आसा न्ही म्हजी आशा कितें, म्हजी चिंतना कितें, म्हाका कितें जाय तें देवाक कळीत आसा. पूण हांवें म्हजो वेळ त्या मागण्यांत म्हण कित्याक करचें जाय, कित्याक विबाडी जाय. जर म्हज्या इश्टा कडेन म्हजो संबंद, म्हजो बांद तो घट करी जाय तर सदांच न्हय तरी तेन्ना म्हणे एक मॅसेज घाली जाय, एक कॉल करी जाय. कसो आसा सायबा, कशें आसाय, बरें आसाय गे, जस्ट अशेंत कशें आसाय म्हणून इसारच्या खातीर कॉल केला म्हणून आमी तेन्ना कॉल केल्यार मात्र संबंद बरो उरता न्ही. तशेंच जर म्हज्या आनी त्या देवा मदें संबंद बरे उरय जाय तर, तो बांद घट जाय तर तवळ तवळ आमी मेळ्ळे जाय, तवळ तवळ आमी संभाशण करी जाय, तवळ तवळ आमी उलय जाय. तेन्ना मात्र म्हज्या आनी त्या देवा मदलो संबंद घट जाता, तो बांद चड आनी चड बळवून जाता आनी हेम जावन आसा मागणें. मोगाच्या पावन आनी भयणीनो, पयल्यान पयलें आमी वळखून घे जाय आनी प्रत्येक तरान आमच्या सुत्तुरांत आसच्या, आमच्या वाठारांत आसल्या कोणी तरणाटे कोण मागण्याक चड गमान दिनात वा वडे कोणाय गमान दिनात, तांकां सांगा जें कितें म्हजें थंय आसा तें सर्व देवान दिल्लें. जें कितें म्हजें थंय आसा तें सर्व देवान दिल्लें. जुआंवचो अध्याय 3 वाक्य 3:27 म्हणटा, देवान दिल्लें करीत कोणाक कितेंच मेळना, देवान दिल्लें करीत कोणाक कितेंच मेळना. जर आज तूं सेल्फ सफिशियंट आसाय तर, सेल्फ डिपेंडंट आसाय तर ती देवाची कृपा आनी ते देवाचे आशिर्वाद. जर देवान ते योजीत करूं ना तर तुजें थंय कितेंच आसचें ना. पूण आज सेल्फ सफिशियंट आसून, सेल्फ डिपेंडंट आसून आज देवच नाका म्हणून आसल्यार तें साध्य की? जावंक पुरो तुज्या आजेच्या वा आवय बापायच्या मागण्या तांच्या त्या बऱ्या जिविताच्या वा कश्टांच्या फळ आज तूं बघताय तर तुवें देवाक अर्गां दिवंक जाय. आनी हो देवाक अर्गां दिवंक केदाळा मागण्यांत देवा थंय तूं येताय, तो संबंद जोडटाय, तेन्ना मात्र हें साध्य. तर आमी कित्याक मागण्यो करी जाय? उडास आसूं दी, आपणाचेर पातयेवचो तो सलवता, पूण देवाचेर विश्वास तो जिखता. आपणाचेर पातयेवचो तो सलवता, पूण देवाचेर विश्वास तो जिखता. देखूनच कीर्तन 124:8 म्हणटा, सर्वेस्पराचे नांवे आसा आमचो आदार, सर्वेस्पराचे नांवे आसा आमचो आदार. देखूनच मागणे एक उस्वास आसचे बरें, उस्वास आमचो स्वास आसचे बरें. मागणे बंद जाल्यार स्वासय बंद जाल्यार बरें. स्वास बंद जाल्यार आमची कूड ताटक न्हिदता. तशेंच मागणे बंद जाल्यार आमी कूड जिवंक पुरो, पूण आत्मो ताटक जाता, न्हिदता, अंतस्करण मरता. एका रितीन शेळमेळून जियेल्ले बरी आसता. तर मुखार कितें आसा, मागण्यांत आमी शांत समाधान आमकां थंयसर कम्फर्ट मेळटा. मागण्यांत आमकां शांत समाधान मेळटा. आतांचें आमचें जिवीत, स्कूल, कॉलेज, ऑफिस आनी अशें संबंद, फ्युचर प्लॅन्स इतलें कॉम्पिटिटीव, इतलें स्ट्रेसफूल जालां गे, जेन्ना आमी मागण्याक येता, मागण्यांत आमकां एका रितीचो आसरो मेळटा, एका रितीचें कम्फर्ट आमकां देवा थंय मेळटा. देवाच्या हाजिरेंत आमकां एका रितीची ससाय मेळटा. जेन्ना आमी ताचे मुखार येता, आमी मागण्यांत कलतेपणी ताचे मुखार सरपडता, आमच्या त्या धांवणेंत, आमच्या त्या एकसूर आमी त्या धांवणेंत आमी एकसुरेनय बगार तो देव आमचे सांगाता धांवता म्हणल्यार आमकां थंयसर खात्री जाता आनी आमकां थंयसर बळ मेळटा. हांव एकसुरो मात्र न्हय, हांव एकलोच न्हय, म्हजे संगी तो देव आसाय म्हणलें आमकां थंयसर एका रितीचो आदार आनी बळ मेळटा. आनी तिसऱ्यान मागणे आमकां बरे निर्धार घेवंक आदार जातात.
वाडोवन येता आसतना जायतीं चिंतना आमच्या मोतीक येतात आनी जायते चिंतना आमकां दोसतात. एका रितीचें पळोवंक गेल्यार वादळ आमच्या जिवितांत थंयसर उरता. निर्धार घेवंक कश्ट मारतात. एका रितीचे मुखार कितें शिकचें, खंयचो बेस विणचो, खंयचें काम हाती घेवचें, सदांच वा जिवितांत वा संबंदांत कोणाक विंचचें, कोणा सांगात वेचें, हे सर जायते आमची चिंतना आमकां दोसतात आनी आमकां देदस्पर करतात. आनी ह्या वेळार जेन्ना आमी मागण्यांत देवा मुखार येता, मोतीक येता, एका रितीचें शांत समाधान मेळटा आनी ह्या शांत समाधानांत आमकां सारकें निर्धार करूंक साध्य जाता आनी तेन्ना देव आमकां आदार दिता. आनी चवथें मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, मागण्यांत आमचो भावार्थ बरोवसो घट जाता. जेन्ना आमी मागता, विश्वासान मागता आनी तें देव फावो करतना आमचो भावार्थ घट जाता आनीक मुखार जिवितांत मुखार या कितेंय करया म्हणून भोगता. देखूनच व्हडली व्हडली तोंडपाटाची मागणी करी जाय म्हणून ना. जेन्ना फूल स्ट्रेस वा देदस्पर जाल्ल्या तेन्ना आमी वचून आमच्या इश्टा कडेन आमी बडबडून कांय सांगता गे ना. इश्टा कडेन बडबडून कांय सांगना. जेन्ना फूल स्ट्रेसफूल जालें हांव वा देदस्पर जालें हांव वेता आनी आमच्या त्या इश्टाच्या बगलेन बसता. तोय कांय उलयना, हांवूय कांय सांगिना, पूण त्या मौनपणांत जायतें हांव ताका सांगता आनी जायतें तो म्हाका आयकता. आनी तेंच मागणें देवूक चड कांय आशेना. थोडो वेळ येवन ताचे मुखार बसचें, ताका पळोवचें आनी ताका आयकोवचें, हें जाता मागणें. कांय चड उतरां उपय करी जाय म्हणून ना. आनी थोडो वेळ, जायतो वेळ म्हाका वेळ ना मागोवंक म्हणचें म्हणून ना. थोडो वेळ मोगाच्या तरणाट्यानो 5 मिनटां, 2 मिनटां जायत, ती 2 मिनटां 5 मिनटां जावन बदलतली, 5 मिनटां 10 मिनटां जावन बदलतली आनी खंडीत जावन देवाची ती ससाय आनी कृपा सदांच आमकां मेळटली आनी आमचो आनी तो देवा मदलो बांद आनीक चड आनी चड घट जातलो. ह्या आमच्या प्रयत्नान तसो येवकरिस्तांतलो जेजू आमकां आदार दिवन दी आनी प्रेरण जावन दी. आमेन. येवकरिस्ताते आमची नदर लावया. ह्या जखान आमकां सांगलां, मागण्यान आमचो भावार्थ बरवसो घट्ट जाता. आमी जण एकली आयली हांव ह्या वेळा मागोवंक आमच्या भुरग्यां पासून, आमच्या तरणाट्या पासून, संवसारान जायते भुरगीं जायते तरणाटी विविंगड रितीन कश्टोन आसाव, शिकपान वा तांच्या फुडाऱ्या विशयान वा विंगड संगती विशयान कश्टोन आसाव. आमी जण एकली मागया ह्या वेळा, कित्या मागण्यांत आमकां जेजू आदार. जेन्ना आमी मागता खंडीत तो जेजू आमकां दिता. त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 7:7 आमकां सांगता, मागात तुमी घेतल्यात, सोदात तुमकां मेळटले, बडया तुमकां उक्ते जातले. आमचे दोनी हात आमी उक्ते करया. साम चॅप्टर 143:10. आमच्या भुरग्यां पासून, आमच्या तरणाट्या पासून ह्या वेळा आमी मागया. म्हज्या फाटल्यान उसारून सांगाता, म्हज्या फाटल्यान उसारून तुमी सांगा, तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय. कित्याक तूं म्हजो देव, कित्याक तूं म्हजो देव, कित्याक तूं म्हजो देव, कित्याक तूं म्हजो देव. तुजो बरो आत्मो, तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार, सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूं, म्हाका चलोवन व्हरूं. तुजो बरो आत्मो, तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार, सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूं, म्हाका चलोवन व्हरूं. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू. तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय. कित्याक तूं म्हजो देव, कित्याक तूं म्हजो देव, कित्याक तूं म्हजो देव, कित्याक तूं म्हजो देव. तुजो बरो आत्मो, तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार, सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हर, म्हाका चलोवन व्हर, म्हाका चलोवन व्हर. म्हाका चलोवन व्हर. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू. सोम्या जेजू. ह्या उतराचेर हांव बरवसो दवरतां, ह्या उतराचेर हांव बरवसो दवरतां. ह्या उतराचेर
उतराचेर हांव पातयेणी दवरतां ह्या उतराचेर हांव पातयेणी दवरतां सोम्या जेसू सोम्या जेसू आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक तुज्या जाणवायेन भर तुज्या जाणवायेन भर तुज्या जाणवायेन भर तुज्या जाणवायेन भर तुज्या अमोलीक रक्तान तुज्या अमोलीक रक्तान तांकां धुवन नितळ कर तांकां धुवन नितळ कर बेसावांनी भर बेसावांनी भर तुजे कुरपेन भर तुज्या कुरपेन भर अर्गा तुका सोम्या अर्गा तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या स्तुती तुका सोम्या स्तुती तुका सोम्या आमचे कोंत आमी बैर काडया प्रत्येक तरान हे दैवीक काकुतीच्या तेरसांत आमी भाग घेता आसतना सर आमची गरजो प्रत्येक तरान आज आमी सगळ्या भुरग्यां खातीर सगळ्या तरणाट्यां खातीर संवसारान विविंगड गरजेन आसल्या सगळ्या भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर भावार्थान विश्वासान सांगाता मेळोन आमी सांगया सतमंता देवाक सर्वपदेदारा बापाक सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेसू क्रिस्ताक त्याच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे समवलो आंकवार मरियेंतान जल्मलो पोंस पिलाताल ताणें कस सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार सोडलो सर्वपदेदार देवाच्या उजव्या बसला थंयतान जिव्यांनी मेल्यांची मुंजबी करून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकाचे भोगसाणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत आमेन आमचे बाप्पा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरलेले समी देवचे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेसू भगवती मरिये देवाचे माये आमकां पापीं खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले समी देवचे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेसू भगवती मरिये देवाचे माये आमकां पापीं खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले समी देवचे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेसू भगवती मरिये देवाचे माये आमकां पापीं खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन सगळी सांगता ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा बसर ह्या पहिल्या मिस्टरांत आमी मागया प्रत्येक तरान आमच्या भुरग्यांची आमच्या तरणाट्यांची व जावं फुरो संवसारान जायत्या भुरग्यांची तरणाट्याची रिजल्ट आयला पर्सेंटेज तांकां आयला पण तांकां कळीत ना ती कन्फ्यूज जाल्यात खंयचे कोर्स तांणी विन्साचे करून जेसू तांकां आदार लाबून दी जेसू तांकां खंयची कॉलेज विन्सूंक आदार लाबून दी म्हूण त्या जेसू थंय भावळ त्या जेसू कडेन आज आमी मागया बोगाळा जेसू ह्या वेळा आमी समर्पित हांव जायते भुरगीं जायते तरणाटी जेजू सारके रिजल्ट तांकां आयला जेजू काकूत कर तांची जेजू तांकां जेजू आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक सारकी कॉलेज सारके कोर्स विन्सूंक तांकां कुरपा आनी आदार लाभय सोम्या जेजू आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक सारके कोर्स कॉलेज विन्सून काडूंक तांकां कुरपा आनी आदार लाभय सोम्या तुजो जाणवायचो आत्मो तांचेर धाड सोम्या आमच्या भुरग्यांचेर आमच्या तरणाट्याचेर धाड सोम्या आशिर्वादांनी भर कुरपेन भर सत्तेन भर म्हणून आमी तुजे लागीं परतून आनी परतून मागता ह्या सग प्रत्येक तरान जायते भुरगीं जायते तरणाटी खंयचे कोर्स खंयचे कॉलेज विन्सून काडच्या खातीर विशेष तरान आतां मागतलो मोगळा जेसू जायते फावटी आमी बरे रिजल्ट मेळच्या खातीर तुजे कडेन मागल्याक
तुवें आमकां एक बरो रिजल्ट फावो केलाय. तुका आमी आज अर्गां दिता आसतना आज तुजे मुखार सर पडोवन मागच्या तुजे मुखार दवरल्या सर भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत कर. तांच्या मुखल्या फुडारा खातीर एक बरी कॉलेज विंसण करूंक तूं तांकां तुज्या कुरपे बेसांवांनी धाड. तुजें योजन तांच्या जिवितांत कितें योजन आसा तुका तें कळीत आसा. तें योजन जारी करच्याक तूं तुज्या कुरपे बेसांवांनी तांकां बर समया. तुजेंच ड्रिम्स एंड प्लॅन्स तांच्या जिविताक आसात तशेंच तांच्या जिविताकय तांचेच म्हणले ड्रिम्स एंड प्लॅन्स आसात. सर तुज्या कुरपे बेसांवांनी आशिर्वादांनी ते नंदन जावं दे, ते जारी जावं दे. सोम्या तूं तांकां आशिर्वादीत कर. तुज्या बेसांवांनी बर तांणी घेवचें तें मुखलें मेट कसलेंच वायटाक सांपडनाशें. तांणी घेवचें तें मेट सारक्या रितीन तुज्या त्या उतरां प्रमाणे तुज्या त्या योजना प्रमाणे तांणी तें दवरच्याक तुजे बेसांव आनी आदार तूं तांकां लाभय म्हणून आमी मागता सोम्या. आमचो उजवो हात आमी वयर बारया. प्रत्येक तरान सगळी दादले सांगाता म्हणया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत. ह्या दुसऱ्या मिस्सरांत आमी मागया. प्रत्येक थरान आमची भुरगीं आमची तरणाटी शिकपान अस्कत आसात. जायते विशय तांकां समजना. कितले प्रयत्न केल्यारय तांकां ते कळीत जायना. कसले कॉन्सेप्ट कसले विशय तांकां समजना. जेजूच्या हातांत आमी समर्पीत करया. प्रत्येक थरान जेजू तुज्या नांवान आज आमी मागता. जे कितें विशय तांकां कठीण जाता डिफिकल्ट पडटा शिकोवंक सोम्या. जेजू आज तुजो आदार तांकां लाभय. तुज्या नांवान आमी मागता आसतना सगळे कठीण जाल्ले सब्जेक्ट तांकां इजी जायशे कर म्हूण आमी तुज्या लागीं सोम्या परतून आनी परतून मागता. ह्याच आमच्या भुरग्यां पासत मागतलो. प्रत्येक तरान आमची भुरगीं विंगड विशयान शिकपान सब्जेक्ट्स तांकां प्रॉब्लम्स येता वीक आसात त्या सब्जेक्टान विशेष तरान ह्याच मागतलो आमना पासत. मोगळा जेजू जायते भुरग्यांक तुवें जायते रितीन आदार दिलाय. जायते रितीन तुवें बेसांवां दिलाय आनी जायते सब्जेक्ट थोड्यांक भोव सलीस रितीन शिकोवंक तुवें कृपानी आनी त्यो जाणवाय दिल्या. तुका आमी अर्गां दिता आसतना प्रत्येक तरान थोडे सब्जेक्ट थोडे विशयांत शिकोवंक कश्टोवंचे आमच्या भुरग्यांक तुका समर्पिता. तांचे ते मतींतले आसचे ते ब्लॉक तो अंधकार काडून उडय सोम्या. तांच्या मतींत आसलो तो काळोख तूं पयस कर सोम्या. तुका असा दीस म्हणलें कितेंच ना सोम्या. तांच्या मतीक घाल तुजो विस्वाड. तांणी ते मुखार घेवचे ते शिकोवंक आसचे ते विशय भोव सलीस रितीन समजून शिकोवंक प्रत्येक तरान पवित्र आत्म्याची गिन्यान जाणवाय समजोणी तूं तांकां फावो कर सोम्या. आनी तांचें मुखलें शिकप बऱ्या तरान करच्याक आनी बरें फलितांश आनी मुखार तांणी घेवच्याक तूं तांकां तुज्या कृपे बेसांवांनी तांकां बर म्हणून आमी मागता सोम्या. आमचो उजवो हात आमी वयर बारया. सगळी स्त्रियो सांगाता म्हणया.
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणापासून. तिसऱ्या मिस्तेरांत आमी मागया प्रत्येक तरान आमच्या भुरग्यां-पासत आमच्या तरणाट्यां-पासत प्रत्येक तरान तांचे फुडारा खातीर आमी मागया. जावं फुरो आमी आवय बापय जायते खंतीन आसाव, जायते टेन्शनान आसाव, जायते इरायरायन आसाव, देदोसपर आमी जाल्या आमच्या भुरग्याच्या फुडारा विशयान कितें करतात, कशें मुखार सरोंकात करून जेजू ते आमची सगळी खंत ताका आमी समर्पित करया. जॉन चॅप्टर 14:1 जेजू आमकां सांगता तुमी कळवळचे न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा, मुचेर विश्वास दवरा. आमच्या भुरग्याची फुडारा खातीर तांचे फुडार नंदन जावचे खातीर त्याच जेजू लागीं आमी मागया. प्रत्येक तरान याजक आमच्या भुरग्याचे फुडार नंदन जावचे खातीर विशेष तरान मागतलो. मोगळा जेजू कीर्तन 124:8 आमी आयकल्या प्रमाणे सर्वेस्पराच्या नांवी आसा आमचो आदार. हो आमी विश्वास ताव तुजे थंय आसा आमचो आदार. सर भुरग्यांक जे कितें योजन तांणी घेवन ते मोतींत आसोन तांणी मुकलो फुडार ते विंचतात तांचेर आशिर्वाद घाल सोम्या. जायते एंग्जायटी खावचेणी बेंबिरांत तांच्या काळजांत मोतींत आसल्यार सोम्या तूं काण्ण उडय सोम्या. तांचे ते काळजांत आसता तो अंधकार तूं काण्ण उडय. काळजांत आसचे ते एंग्जायटी ते बेंबिरांत तूं काण्ण उडय सोम्या. आनी मुखले मेट तांणी घेवचें ते तुज्या बेसांवांनी नंदन जावंक तूं तांकां भरपूर कुरपे देण्यांनी भर. प्रत्येक तरान जी भुरगीं मुखलो फुडार मुखलो बेस जावंक पुरो याजक जावंक पुरो रिलिजियस बेस विंचोवंक ते एक रितीन वेचेंगी नाकागी म्हणून आसल्यार तांच्या काळजा मोतीक तूं उजवाड फांकय सोम्या. ह्यो सारकी विंचोण करूंक तूं तुज्या पवित्रात्म्याचे कुरपेचे देणे तूं तांच्या मोतींत आनी काळजांत तूं तांकां कुरपे आशिर्वादाने भरन तांकां एक बरो फुडार विंचोवंक तूं तांकां आदार दी सोम्या. आमचो उजवो हात आमी वयर बारया. सगळी स्त्रियो सांगाता मेळून उसारया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पतकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या फारीकपणापासून.
चवथ्या मिस्तेरांत आमी मागया प्रत्येक थरान आमच्या भुरग्यां पासत आमच्या तरणाट्या पासत जायते आमची तरणाटी बैल्या गांवांत कामाच्या सोदनेर गेल्यात. जायती आमची भुरग्यांची सगळे शिकप जाला, हायर एड्युकेशन जाला, ग्रॅज्युएशन जाला, पोस्ट ग्रॅज्युएशन जाला, तरी तांकां सारकें काम ना. जेजू कडेन आज आमी मागया मोगाळा जेजू आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक फावो ते पर्येक बरें काम फावो करून दी. सोम्या जेजू जायते वर्स जायत्या म्हयन्यात हांव कामा खातीर प्रयत्न ती करन आसात. जायते इंटरव्यू दिवन आमची भुरगीं आमची तरणाटी संवसारांत आसली सगळीं भुरगीं तरणाटी थकल्यात. सोम्या ये जेजू एक सारकें काम तांकां फावो कर. सोम्या जेजू तुज्याच नांवान सोम्या जेजू जे कितेंय ब्लॉक्स तांच्या कामाच्या वेळार असल्या वेळा जे कितेंय ब्लॉक्स तांचे इंटरव्यू प्रोसेसा असल्या वेळा ते सगळे ब्लॉक्स तूं उमटून काड. सोम्या जे कितेंय इंटरव्यू ती वेता आसतना सोम्या जेजू तुजो पवित्र आत्म्याची सकत त्यांच्या जिवितान वळून येवन दी. सोम्या जेजू काकूत कर तांची दया दाखय. सोम्या जेजू तुजी बिरमोत पाव. सोम्या जेजू जोशुआ चॅप्टर 1:9 तुवें सांगलाय. सोम्या दृढ आणि थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य साणी नाका, कित्याक सर्वेस पोर तुजो देव. तू खंय गेल्यारी तुजे सोमे आसतलो. जेजू खंय गेल्यारी प्रत्येक तरान त्या इंटरव्यू रुमांत गेल्यारी जेजू इंटरव्यू क्वेश्चन आन्सर करच्या वेळारी सोम्या तांच्या सांगाता तू राव. सोम्या तुजी कृपा तुजी बेसावां तुजी दैवीक सकत तांचे वळून येवन दी. सोम्या जेजू सारक्या सुडाळ रितीन जे कितें इंटरव्यूचे सवाल आसात ते सवालाक सारके जाप दिवंक तांकां कृपा आनी आदार लाभय. सोम्या काकूत कर दया दाखय म्हूण आमी तुजे लागीं परतून मागता. आमचो उसवो हात आमी वयर बारया सगळीं दादले सांगाता मेळून उसारया. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्या आणि सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणापासून. ह्या मिस्तेरांत आमची दोन्ही हात आमी वयर बारया आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक संवसारान आसलेल्या अख्ख्या भुरग्यांक तरणाट्यांक आमी समर्पित करया. प्रत्येक थरान आमी मागया तांच्या बऱ्या भलायकी पासत एंटायर वर्स देव तांकां राखून दी, देव तांकां सांबाळून दी. कसलेच वायटाचे पदवी कसलेच अंधकाराची सकत आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक हात लायना जावं दी. तोच देव आमच्या मुखल्यान वचून दी. आयझाया चॅप्टर 45:23 तोच देव आमच्या मुखल्यान आमच्या भुरग्याच्या जिवितान आमच्या तरणाट्याच्या जिवितान मुखल्यान वचून दी. जे कितें दोंगर पर्वत समतल करून दी, काश्याची दारां पूड करून दी, लोकडाचे आडंबे मोडून दवरून दी. त्याच देवातय संपूर्ण भावार्थ आणि विश्वास त्या देवाते आमी दवरया. प्रत्येक तरान आमच्या भुरग्याच्या जिवितान जे कितें बॉन्डेजीस आसा जे कितें प्रॉब्लेम्स आसा ते सगळे प्रॉब्लेम जेजूच्या नांवान हुमटून वचून दी. प्रत्येक तरान ह्या वेळा समर्पित करया आमची प्रॉब्लेम्स आमची इंटेन्शन आमची पेटिशनां एक कुटुंब जावं आमी मागया. जेजू आमच्या भुरग्यांक आमच्या कुटुंबादारांक प्रत्येक थरान आमच्या तरणाट्यांक ताच्या आशिर्वादांनी ताच्या कृपेनी ताच्या सक्तेन बरोवन दी म्हूण विश्वासान त्या जेजू लागीं दोन्ही आमचे हात बारून सांगाता मेळून आमी उसारया. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामार्फत
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जण एकल्या आम्ही दिमी गल्या निमाण्या बेसावा खातीर आम्ही तयार जावया. Sacrament most holy, oh sacrament divine. All praise and all Praise and all thanksgiving be every moment now. oh sacrament most holy, Sacrament most holy, oh sacrament divine. all praise and all Praise and all thanksgiving be every moment thine. अर्गां तुका सोम्या जेसू, अर्गां तुका सोम्या जेसू, महिमा तुका सोम्या जेसू, महिमा तुका सोम्या जेसू, स्तुती तुका सोम्या जेसू, स्तुती तुका सोम्या जेसू, जय जय तुका सोम्या जेसू, जय जय तुका सोम्या जेसू, होसाना तुका सोम्या जेसू, होसाना तुका सोम्या जेसू, वैभव तुका सोम्या जेसू, वैभव तुका सोम्या जेसू, वाकाणी तुका सोम्या जेसू. वाकाणी तुका सोम्या जेसू. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आमचे मध्ये प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमचे मध्ये आसलो फादर अश्विन डिसिल्वा काळजा तावन आमी ताका देव बरें करूं म्हणया. प्रत्येक थरात सदांच त्या देवाते आमी एक जावन रावया, कित्याक तोच देव आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक ताच्या आशिर्वादांनी कृपेनी सक्तेनी भरतलो. प्रत्येक थरान आमची अनाउन्समेंट ह्या परी आसतली. मेच्या 30 तारखेर मे 30 विशेष आराधन आसतले चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर 1.5 वरां पवित्र साक्रामेंत विणवणे खातीर भायर दवरतले हांव. तशेंच 6:30 वरां तावन 7 वरां मीस, 7 वरां तावन 9:15 मुशेर विशेष मागणे सगळ्या पिडेस्तां खातीर आसतले. प्रत्येक तरान जे कोणी पिडेस्त आसात विविंगड तुमच्या पिडे खातीर आमी विशेष तरान मागतले हांव. येया आनी तीच सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा आमी अनुभव करया. तशेंच जूनाच्या 2 तारखेर
विशेष मागणे आयताराच्या दिसा 2 परां 3 वरां तो 4 वरां पर्यंत विशेष मागणे सगळ्या कुटुंबदारां खातीर आसतले. स्पेशल प्रेयर फॉर ऑल फॅमिलीज. येया आनी एक कुटुंब जावं सांगाता मेळोन आमच्या गरजा पसत आमी मागया. जेजू कडेन सदांच आमी लागशील आनी ताचो मोग, ताची कृपा आनी ताची सकत अनुभव करया. आमेन.